लोग जहाँ पर रहते हैं उस जगह को घर कहते हैं। हम इस घर में रहते हैं, इसे प्यार का मंदिर कहते हैं। इसे प्यार का मंदिर कहते हैं। होम स्वीट होम, होम स्वीट होम, होम स्वीट होम। हुई आज के दिन एक बात बड़ी, अपने घर की बुनियाद पड़ी। हुई आज के दिन एक बात बड़ी, अपने घर की बुनियाद पड़ी। विश्वास पे और मोहब्बत पे हर एक हुई दीवार खड़ी। हर आंधी से हर तूफान से मजबूत है ये घर कहते हैं। लोग जहाँ पर रहते हैं उस जगह को वो घर कहते हैं। हम इस घर में रहते हैं, इसे प्यार का मंदिर कहते हैं। इसे प्यार का मंदिर कहते हैं। होम स्वीट होम, होम स्वीट होम, होम स्वीट होम। इस घर की कीमत क्या होगी दुनिया को कुछ अंदाजा है। इस घर की कीमत क्या होगी दुनिया को कुछ अंदाजा है। ये दरवाजा इस घर का नहीं, जन्नत का ये दरवाजा है। इस फर्श को धरती कहते हैं, इस छत को अंबर कहते हैं। लोग जहाँ पर रहते हैं उस जगह को वो घर कहते हैं। हम इस घर में रहते हैं, इसे प्यार का मंदिर कहते हैं। इसे प्यार का मंदिर कहते हैं। इसे प्यार का मंदिर कहते हैं। गुड इव्हनिंग सगळीं कशी आसात? बरी आसात वय. कधी सावन आपुरबाईची सांज ह्या कुटुंबाची आनी कवी अशें वर्णून म्हणटा आमचें घर हें मंदिर मोगाचें आनी मोगाचें रावळेर आज हे कुटुंबाक फावूर जालां आसता हांगासर ग्रेसीबाईचें सभा तेंपाचें सोपान आसलें आनी आज तें जाहीर जालां आनी ती खुशयेन भरल्या तोंडार तिच्या हांसो परजळटात आनी आमी समेस्त तिका संगात दिवच्याक आयल्या. ग्रेसीबाई एक गिरीभर उबें रावचें तुवें आनी आयल्या समेस्तांक हाय म्हणचें. थंय व्हर एक पावाजेचो ताळो पण हांव माईक तुज्या हातान दिता. ओके. ग्रेसीबाईन हाय म्हणटाना तुमी थंड बसूंक ना. तुमचो आवाज ग्रेसीबाईक आयकाचे खुशी जायचे बरें स्मायल तिणें दिचें. ओके ग्रेसीबाई हाय. इतलो बरो ताळो कोण हाय म्हणलें तिणें. तुमचो आवाज ना तिच्या तर्फेन हांव सांगता आतां हाय म्हणाचे. ती हात उखलून तुमकां हाय म्हणटा. तुमी सांगात सांगाचे. ओके रेडी आसात मग 3, 2, 1 कम ऑन हाय. अब्बा पावलें.
ग्रेसीबाई हंग सेरी मुखार आनी संगीत तसो मोगासो पूत आसा विकी हांगासर विकी मनोदरा मुखार वय अपूर्बायेचो एक सोबीत हांसो दिवचो सगळ्यांक मोगान आरावचो आनी ताच्या काळजा गुंडायेन सगळ्यांक मोग जिखलो विकी आमच्या संगीता आसा नेगे मम्मीचो मोगासो पूत आनी उरलो म्हणल्यार तोस आनी एक वेगळी सुनाण मम्मीक दादोशी करीचे हांगासर घर भरती जायचे घर कशें उक्तावण जालां कालच्या सकाळींच्या वेळार हांगासर आमच्या फिरगज विगार बापांनी आशिर्वचन करून आमी समेस्त आसलें कुटुंबादारां आनी खंडीत सावन अपूर्बायेन हें कार्य जालां आनी हांगासर दोगां बरीं अपूर्बायेन सोंपतात न्ही वय आतां हांव मान दिवंक आशेतां पयल्यान पयलें विक्कीच्या डॅडीच्या कुटुंबाचे हांगासर बाप्पू आसात पण एक घडी बोर मुखार येवचें तुमी आज अपूर्बायेच्या घर उक्तावणाच्या कार्याच्या समारंभाक तुमकां समेस्तांक आपोवणें दिलां आनी कुटुंबाची मान करूंक आशेतात त्या देखून हांगासर बापले आसात दयकन विक्कीचे बाप्पू हांगासर आसात तुमी मुखार येवच्याक हांव विनंती करतां काय तांकां थंड धरला हळे अपूर्बायेचो पान पडूत कसो मान आनी सदांय येताना एक 100-200 रुपयांची मासली घेवन येवचे घर जाला हांगा गजाल न्ही वय येताना आनी च्या पेटो साकर उण्या जाल्यार पाटी वचून घेवन येवचे चाकन दितात ओके तुमकां हांगासर पान पडूत कसो मान पावता गट्ट जोरदार ताळयो दिवया बापल्यांक हांगासर हळे फोटो काड येनाका थंय पळय थंय व्हिडिओग्राफर आनी फोटोग्राफर जोरदार ताळयो येवं दीत पण हा आनी संगीताची मोगाची आखय आसा एक गरीब आखय मुखार येवचें आखय आखय मळार बसून खेळीत ती काय आखय तुमी घेवन गेल्यार आनी कोणाक घेवचें फाटी दिया हात मेळयल्या बरो हा आखय आयली आखयक खुशी पळय आखय म्हाका दुखय नाका सदां येवन कळ्ळें न्ही टिपीनी हळय आखय तेंय पळय तांकां इल्लेशें पळयचें तुवें आगे 1-2 ताळयो दिवया म्हळ्यार कमान आनी पाटी दिता हांगासर ग्रेसीबायचें भाव भयणी आसा दायकन तुमी मुखार येवचें आज तुमकां अपूर्बायेन आमी मोगान स्वागत म्हणटा पान पडूत कसो मान दिवन दायकन मुखार येवच्याक हांव विनंती करतां सट्टकन उठोन पट्टकन धांवन येवचें इल्लेशें पोस्ट दिया थंय पळय व्हिडिओ आनी फोटोग्राफी जावन आसा आखय कोण बरो जावन आयले ओके ग्रेसीबाय भाऊ इने हांगासर आसा जोरदार ताळयो येवन दीत कमान देव बरें करूं तुमी हांगात रावपाचें आनी आज हांगासर कितलें कार्य आसा पळय ते दळवारेक हांगात तुमी फाटी वचूंक आनी आतां मुखार आपयता हांव हांगासर विल्सन तशेंच मारयेट हांगासर मुखार येवचें आज तुमी भायर दिल्लें जाल्यार आनी मुखार सदां येताना सांगलें न्ही 2 केजी दुकरामास आनी 1 केजी कोंकणामास घेवन तेचें अशें तुमकां भोव अपूर्बायेचो मान करता हांगासर भोवची आनी भयण आसा मुखार येवचें तुमी हांगासर मान स्विकार करचें अशी विनंती करता तांकां एक जोरदार ताळयो दिवया आपणाक कमान आनी एक मोगासो ल्हानसो भोवची आसा नवीन भोवची आनी मारिना दायक तुमी मुखार येवचें हांगासर आज तुमी थंयत फाटी आनी येवचें नवीन तशेंच मारिना तुमी मुखार येवचें तुमकां आज लागींत आसात कळ्ळें न्ही तांदूळ उणो जाल्यार शीत दिल्यार म्हणना ओके तुका कांय ना जाल्यार घरा वयर थंय पार्टी आसल्यार आपयल्यार बरो देव बरें करूं ओके आतां मोग हेनरी सूस तुवें मुखार येवचें आनी उरल्यांक पुरा संगता मेळोन गुरकाराक हांव मान दितां हांगासर मुखार येवचें गुरकारान आनी हो मान स्विकार करचें तुंतू घेवन येवन तुवें दिल्यार बरें जायना आमी दिता गुरकारा म्हाका आमच्या जोरदार ताळयो दिवया ताकाय आमी स्वागत म्हणया आनी आतां येदोळ पर्यंत आमी पान फोडूदाक सगळें दिल्लें पळय सांगाता रावा तुमी मोगाची आज सगळें कार्य तुमी सुदारसून दिवचें अशी विनंती एक फोटोग्राफीक एका संगात दिल्ली मोगान जी येयल्ली ल्हानपणांत आज प्रायस जाली म्हणून विसरूंची नात आनी मुखारी मोगान जी येतली इस जावन आसा एक मोगाचो एकवटाचो गुर्त आनी हांगासर तांकां समेस्तांक मान केला आनी थोड्याच वेळान उक्तावणा कायतें जाल्लें घर आमी हांगासर सांकेतीक रितीन रिबन कट करच्या मुखांत
आम्ही थंय उक्तावण करता इतली जाणां तुमी थंय वयर वयचें एकमेकांक गरजेचो पवित्र काळजाच्या या दस्तुरांत वाडून आयिल्लें एक कुटाम खंडीत जावन पवित्र काळजाचें आशिर्वाद सांगाता सर संत भक्तांचे आशिर्वाद हांचेर आसूं दी खंडीत जावन तांणी आशिल्लें सर सूख हांगासर ह्या घरांत संप्रती हांगासर मेळोवन दी म्हणून आशेवन हांगासर संकेतीक रितीन रिबन कट करशाक ही घरची मुखार सरतना आमी समेस्त एक घडीभर उबे रावया आमच्या ताळयांच्या अवसान ह्या कुटुंबाक संगत दिवया अशी विनंती तुमच्या लागीं करता कमान आणि भितर वचचे नाका एक गिरीभर रावाचे तुम्ही एक स्टार्ट कर तू एंत घाल्ले वाव सुपर तयार रावचे फोटोग्राफर व्हिडिओग्राफर भितर ताळयो कुटाम सांगाता भितर वयता आसतना भोवजी दोगी जाण पयले मुखार आसा नवीन आनी विल्सन आनी कुटुंबाची वडल हांवें तुमकां मुखार पयलें सकली ती सांगाता भशेन तिच्या ओपन करा येस एक लेन्स एक मिनट भितर दवरचें बरें जावन दी सगळें तुमच्या जिवितांत तुमी आशिल्लें सर्वीस स्फूर्ती तुमकां फावो करून दी सुख शांती समृद्धी तुमच्या कुटुंबांत वळोवन दी अशें आश्वन कुटुंबाची लागशिल्ली कोणी आसन जाय करून तुमी भितर येवच्या हांव विनंती करता तर आता आम्ही दिवटण वेलो दिवो पेटवूया या घरा आपले सुमेची चाकर सदाप्रमाणे म्हणजे ते नमान मरिये कृपेन बरले सुमितीचे संगता स्त्रिया मितेर तु सदैव आणि सदैव पॉड जुगुशचे जेजस भगवंती मरिये देवाचे मी आम्ही उपयाकाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी रामेन आणि देव सो पुत्र मनी स्थलो आमच्यामध्ये जी नमान मरिये कृपेन बरले सुमितीचे संगता स्त्रिया मितेर तु सदैव आणि सदैव पॉड जुगुशचे जेजस भगवंती मरिये देवाचे मी आम्ही उपयाकाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी रामेन महिमा बापा गणी पिता गणी पवित्र आत्म्या महिमा बापा गणी पिता गणी पवित्र आत्म्या महिमा बापा गणी पिता गणी पवित्र आत्म्या देवाकडे आबडिया म्हजे रखण्या श्रीजदेरम मग दिला देवेन मधी मुजुडाया मकराक संभाळ सलय आमेन आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावंक तुझे राजम काय येवंक तुझी कशी सर्गा जाता तशी संसारान जावं आमचो पडतो ग्रहाचो जमकांती आनी आमी आमचे चुकलेले आम बक्षिता अशी आमची पथकां मुगोस नेमकां ताणें पुढे देनाका पूण वेटांतले आमकां निवार फिरगज म्हटल्या सिपिडे आसता त्यांनी फिरगज कुटुंबा खातीर मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सर्गा जाता तशी संसारान जावं पुढे देनाका पूण वेटांतले आमकां निवार आमेन नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रिया मितेर तु सदैव आणि सदैव पॉड जुगुशी जेजस भगवंती मरिये देवाचे मी आम्ही उपयाकाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी रामेन महिमा बापा गणी पिता गणी पवित्र आत्म्या पाप सेवेच्या बिसेवेच्या विग्रहाच्या इराद्यापासून त्यांच्या बऱ्या भल्याके खातीर मागी आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सर्गा जाता तशी संसारान जावं पडतो ग्रहाचो जमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले बक्षितां कशांची पथकां मुगोस आनी आमकां तळणेन पुढे दिवं नाका पूण वेटांतले आमकां निवार
सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारान जावं. आमचो पडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां कशांची पथकां मुगोसन आमकां तळणे पुढे दिनाका पूण वेटंतले आमकां न्हू. तो व्हड जेजू जुआंव लागचे स्नान घेवचे खातीर गलिलेयांतावन योर्दान न्हंयतडीक आयलो. पूण जुआंव ताका आडोवंक पळयले. हांवें तुजे लागचे स्नान घेवचें आसता, तूं म्हजे लागीं येताय म्हणलें ताणें. पूण जेजून ताका जाप दिली, आतां सद्याक हें तशेंच आसूं, कित्याक हे वरवीं देव खुशी करता ते सक्कड आमी जारी करूंक फावो. तितल्यार जुआंव काबूल जालो. जेजू स्नान घेवन उदकांत वयर येतच आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलोलो ताणें देखलो. आनी तेदवा आकाशांतावन एक ताळो हे परी आयकलो, हो म्हजो पूत, म्हाका चड मोगाचो, तो म्हाका मानवाला. देवाचे उतार हे. तुका क्रिस्ता तुजो हांव मोग करता जेजू, तुजो हांव मोग करता आतां आनी सदां. तुज्या पांयां तळा रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव पाटी सरसोना, तुज्या पांयां तळा रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो. हांव पाटी सरसोना. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. मोगाळ पुत्रा सोवेन आमकां मरे स्वादी आमकां. जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यान तुज्या दी तुजें आशिर्वाद. गुंडून लटून घेवन येचो. सकास सकास हें लटून घेवन या. लडोन टायर सायकलाचें टायर वयल्लो उडासना तुका न्ही पयलें. तशें आतां एक फावटी उखलून दी. तूं राव बापू, एक शूर राव, तूं राव थंय राव. हां मम्मी ग्रेसी बाई घेवंक अशें हात दी. हां तीं दवर आलतरी लागीं दवर. ह्या वर्सा कांय प्रॉब्लेम ना, बरो तांदूळ. आनीक म्हणून येवं दी. हां बापू लटून हाड, जेवीन येव. तशें आतां उखलून दिया बळ्या, जेवीन उखली तशें. शाबास रे. हां ग्रेसी बाई इल्लें मुखार वचूं. हां सायडीक दवरा. नेक्स्ट येवचें सांगले तें दिसना मू मोडो. मोडो भितर येता का भोवजीचो. भोवजीचो आनी बहिणीचो. उखल थंय चूर उखलेल्या बरी करा बरो. तितल्यान बरो. दिसाचे. पावले 3 मोडे जाले. आनीक आसा, येवन दी आनीक मोडो येते आसा. आयलो. धाकट्या भोवजीचो आनी धाकट्या बहिणीचो. इल्लें सकयल. तुमी दिसाचे. जालें राव. आनी नेक्स्ट ओबा केळचो गडाय व्हडलो मनीस घेवन येते आसा. येवन दी. मुखार या. मामाक दी. मामाक केळी म्हणल्यार बारी. नेक्स्ट येवचें कालें. आनी कांय नाय जालें. आनी आसाय जालें. ओके अप्पे जालें. ती कशी तुमी अडे अशें जाल्यार कशी आसा तुमी? पाटी बसली बरी जावन तांकां उल्हास आमी पाठोवया. आस्ता कुटुंबाक एक अपूर्व शंकर वृता चला आनी तसो उडास हांगासर गोडशें हांगासर केक कातोरच्यांक ती आयती जाल्यार जोरदार ताळयो. कमान सगळीं. When I tell everyone that you're in love with me,
Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid to think that you thought you were mine. ओके देव बरें करूं तर अंत आमच्या वायनाचो इदर आयला आनी अशें म्हणटाना आमच्या मनांत गुणगुणतात कोण जावंक पुरो आतां कितलें लांब उलयता गे कितलीं बरीं आसतात गे कशीं आसूंक पुरो तेचीं उतरां म्हणशी एक चिंता पेशिल्ल्यान जाल्यार ती खंयतावन येवंक पुरो ती चिंता अशें पूण मग न्हू ह्या कुटुंबाक आज लक्ष येयल्यान हांकां बरें म्हापशाक आज खंडी सावन एक जोगत्या व्यक्तीक तांणी वेंचून काडलां सेंट जॉन्स अकाडमी शंकरपूरच्या इस्कॉलांत फाटल्या 15 वर्सां जावन शिक्षकी जावन तिचो वावर तितलें मात्र न्ही फिरगेजींत दोतोर शिकून भुरग्यांक बऱ्या वाटेक पावोवची आनी तेशीन वेताना अंगडी वचनाकांत घरात वसा शिदा म्हणून शिकिल्ली टिचर आनी तितलें मात्र न्ही गांवक सुरू केल्यार कुगुळवरीन ती गांवची गांवपीण सावन आज ह्या कुटुंबाक तिच्या काळसाच्या गुंडायेचें उतरांनी बरें म्हापशाक आमच्या मदें आसा सरिताबाई तुका मोगाचो स्वागत म्हणटा सोमेस्तांक देव बरो दीस मागता म्हजी वळख करून दिल्ल्या MC रोशन डिसोजा तुमकांय देव बरें करूं पयल्यान पयलें ह्या घरची येजमान श्रीमती ग्रेसी डेसा आवयचे सोपण कार्यरुपाक हाडिल्ल्या मोगाचो घरचो पूत विकी डेसा तुका तुजे सांगाता तुका सहकार दिल्ल्या तुज्या भयण्यांचो मारिटा लुवीस आनी मारिना रॉड्रिगस मोगाच्या तुज्या भोवज्यांचो विल्सन आनी नवीन नेणतुली भुरगीं जावन आसची वियान इथन इवा तुमकां ह्या घरची शुभाशय तशेंच अभिनंदन पाठयता आज हें घर बोस सुबीत रितीन सोंपता आनी बळादीक फातरांनी बांदला तर ह्या घराचेर आसो देवाचो आशिर्वाद तशेंच ह्या घरचो मलगडो विकी मारिटा मारिना हांचो पप्पा विलियम डेसा देवादीन जावन आसता आपल्या कुटुंबाचेर मागून धाडिल्ले मागणेचो कुरपेचो शिवर म्हूण येता ह्या संदर्भी तांच्या आत्म्याक ससनचो विशय मागता फाटल्या 10-12 वर्सां सावन ह्या कुटुंबाक हांव बरे रितीन वळखतां कसलेंच कश्ट आसूं मुखार आसल्या कश्टा वावटीचेर झुजोन सवालाक जापी सोंसो तशेंच तोंडार इल्ले हांसो हांसून ल्हान व्हड समस्यांनी भायर येवन व्हड जाल्ले कुटाम हाका साक्ष आयचे हें निवास कोणाचोच सहकार आशे नासता देवाचो हजारपणाचो रावळेर मुणयेत कालच्या दिसा येदुळूच पाद्राबान ह्या घराचेर आशिर्वचन केलां आनी ह्या घराचें नांव विलियम्स ब्लेसिंग्स 35 वर्सां घरचें सोपाण चिंतल्या ह्या घरच्या येजमानान बापायच्या विंचणार बेसांवांनी बरयल्या ह्या मोगाच्या निवासाक तांच्या भुरग्यांनी मोगान दवरलेलें नांव जावन आसा
आमकां सगटांक एक सांगणी गोत आसा, घर बांदून पळे आनी काजार करून पळे. आज घर बांदचें आनी काजार करून दिवचें तितलें सुलभ ना, दोनी कश्टांचें. मोगाच्या आंटी घर जालां, दोनी दुवांचें काजारय जालां. विक्की हसते आसा, म्हजें काजार उरलां म्हूण. ह्या सुवार्सा ह्या मुखल्या वर्सा हें सोपाण वेग्गी जारी जावं दी म्हूण आशेतां. आनी चड सांगोंक वचनासतना हांगासर जमलेल्या सर्वांच्या नांवी हें तुमचें मोगाचें घर जावं दी बागेवंत कुटुंबा बरी मागणेचें केंद्र. विश्वासपणान आनी मायपासान भरलेलें ह्या घरांत वस्ती करतेल्या ह्या कुटुंबाच्या सांद्यांक समाधानाचें संतोशाचें घर, तशेंच मोगाचें स्वीट होम जावं दी म्हणून बरें मागतां. देव बरें करूं. देव बरें करूं. अपूर्बायेचीं उतरां तुमचीं पोदना गी सिंगर म्हणलें ती कांय पोद म्हणी गायता गी पळयलें ओडना कितें जावं दी. तिणें अपूर्बायेन मागलां आनी तुवें एक आशेल्लें विक्कीक वेग्गीक काजार जावं दी म्हणून. तो म्हणटा पयशे पुरा खाली जाले की इल्ले दिल्यार खंडीत जाता काय हा विक्की. तुका मत एक सांगलें. ओके तर मग अशें न्हू आनी की तुमच्या हातांत वायन आसतो ग्लास आसा जाल्यार उखलया. ह्या कुटुंबान कितें आशेलां ह्या घरांत सुख शांती समृद्धी सगळी देव भरपूर मापांनी दिवं दी म्हणून आशोवन चेस म्हणया गे रेडी आसात मग. ओके 3, 2, 1 कम ऑन. चियर्स. थँक्यू. आनी कोणी भुरगीं आसात गे. या भुरगीं 5 जाण आसात. 5-6 जाणांक प्रायज दिवन धाडचें मरे गेम काला करचो न्ही. आनी कोणी थंय फाटल्यान उरल्यान ती कोणी भुरगीं 5th स्टँडर्ड भितरलीं भुरगीं आसा जाल्यार 5th स्टैंडर्ड के अंदर का बच्चे लोग इधर आइए. आप लोगों के लिए एक गेम है इधर, जल्दी आना चाहिए. बाद में पिएगा इलो इलो पिएगा है इधर, इसीलिए जल्दी गेम ख़त्म करने के लिए बोला था घर वालों ने, इसीलिए बच्चों के लिए एक गेम है. आता म्हाका लांबीत रावूंक जायना गेम जायते एकच अंतून फिनिश जायचें. त्या देखून तांणी हाडिल्लीं प्रायजां भितर दवरचीं नाका म्हणून मात्र गेम करचो हांवें. रेडी आसात मग. इतान पळय कशें पळयता. आतां कळ्ळें न्ही इतान कालें म्हणून हांवें सांगल्ली वस्त हाडूंक आसा. कालें ಓಕೆ ಕನ್ನಡ ಅಂತ ಸಂಗತಿ. ಓಕೆ ನಾನು ಹೇಳಿದ ವಸ್ತುವನ್ನು ತಗೊಂಡು ಬರಬೇಕು. ರೆಡಿ ಇದ್ದೀರಲ್ಲ? ಓಕೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಹತ್ತಿರ ನಿಲ್ಲಿ. 3, 2, 1 ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಹೇಳ್ತೇನೆ, ಆವಾಗ ಓಡಬೇಕು ಆಯಿತಾ? ಹಾಂ ರೆಡಿ ಅಸತ್ ರೆಡಿ ಇದ್ದೀರಲ್ಲ? ನಾನು ಹೇಳಿದ ವಸ್ತುವನ್ನು ತರಬೇಕು. ಅವ್ನು ಸಡನ್ सांगता फट सटकन सांगता टटकन वचून घेऊन यायचे तुम्ही. ओके पाठी येताना ते एक जण मात्र उरतात आणि 2 जण ಔಟ್ जातात. जायते? ಓಕೆ ರೆಡಿ ಅಸತ್? ನೀವೆಲ್ಲರೂ ಅದನ್ನು ಕೊಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ರೆಡಿ ಇರಬೇಕು ಅವರು ಬರುವಾಗ. तुमच्या भुरग्यांक ಮಾತ್ರ दिवचेನೆ. ವಿಡಿಯೋಗ್ರಾಫರ್ ನಾನು ಜವಾಬ್ದಾರಿ ಇಲ್ಲ, ಮಕ್ಕಳು ಓಡಿ ಬರುವಾಗ. ಓಕೆ ರೆಡಿ? ಓಕೆ आता ಈಗ ನೀವು ತರಬೇಕಾದ ವಸ್ತು ಅಲ್ಲಿ ಕೂತ್ಕೊಂಡವ್ರು ಚೂಡಿದಾರದ ಶಾಲ್. ಗುಮ್ಟಿಮ್ನಿ ಮೋಣ್ಗಲ್ನ ಕಾನ್ಸೀಪ ಹಳೆ ಅಟ್ಲೆ ಅನೇಕ घरात गेले घेऊन. ಇನ್ನೊಂದು ಮಗು ಮನೆಗೆ ಹೋಗ್ತಾ ಬಾ. हांवें कालें सांगलें करेक्ट गेम आयकलाय तुमी. हांवें कालें सांगलें हांव 3, 2, 1 स्टार्ट म्हणटा ताच्या उपरांत वचून घेवन येचें म्हणलें न्ही गे. आसूं दी न्ही, बरें हुशार रे तूं, आसूं दी. आतां नेक्स्ट तुमी हाडूंक आसचें तें पाटी दिवन सांगतेत राव. ಓಕೆ ಅದನ್ನು ಹಿಂದೆ ಕೊಟ್ಟು ರೆಡಿ ಇದಲ್ಲ, ಹಿಂದೆ ಕೊಟ್ಟು ಭಾಷಣಿಗೆ ತಗೊಂಡು ಬರಬೇಕು ಆಯ್ತಾ? 3
कोंब्री ದಂತುನಿ ಹಾಂ ಭಾಷಣಿಗೆ ತಗೊಂಡು ಬರಬೇಕು ओके भितर तुम्ही स्वच्छ ना कराव एक चुरी माय शेंडून गेल्या बरी करता मग तो हांव 3, 2, 1 म्हणटा ताज्या उपरांत सजे ओके रेडी मग ओके 3, 2 ಎಲ್ಲಿಗ पाटी वसा तेंगर वसा हाळे 2, 3 घरां आसात ते लंबाय घरां आसात तांच्या घरांनी आसता फस्ट इल्ला ते एक जणाक मात ओके हाळे तांगेर घरा वचू तांच्या घरा आसा तिशिल्या घरा वचू बागिल पडे कांय म्हणे कर मेळटा पळय वसा कोण बड्डेर वन केला तुमका कांय करच्या बरी ना हांवें ओके आनी सुलाबाय सो गेम जायते सुलाबाय सो गेम हात यूज करियत मग इल्लोसो हात तेंगी ना हात एक पाटी वयर उखला पण व्यू करा अशें व्यू करा हां जाता हां बरें आसा बरें करता तुमकां आतां ताची बोटां समा आसा तेंच सबाल जायते आनी तुमी हांवें 3, 2, 1 म्हणटाना तुमी म्हज्या सांगाताच कितलीं बोटां म्हणून दाखयची हे मोडलां म्हणा नाकात मागीर तें सुटलां मोडलां तें समाना तें तशेंच वांकडेच समावपन आसाचें हांवें आतां हांव खंयचें दाखयता पळय तीं दाखयल्लीं आसल्यार जाल्यार आतां हांवें 2 म्हणून दाखयलें जाल्यार तुमी 2 म्हणून दाखयल्यार तीं आवट जायतें हाळे आयतार ओके हांव गी दोळे दामता हांव तुमकां पळोवन कांय सांगना जायतें दोळे दामपूनच आसता ओके 3, 2, 1 कमॉन 4 दाखयल्लीं कोण सकट आसात पळय ती पुरो आउच 4 दाखयल्लीं पुरो आउट कमॉन 4 दाखयल्लीं परत्यान आउट 4 दाखयल्लीं बुदवंत मनशां तुमी म्हळ्यार परत्यान सांगना म्हणून 4 दाखयल्लीं पुरो आउट ओके इशिल्यान करेक्ट करते आसात न्ही ओके चुकोवंक ना सत्य सांगाजे ओके नेक्स्ट चेंज करा 3, 2, 1 1 दाखयल्लीं पुरो आउट रापक्क अशें खंय फाटल्यान पिवसा बाका आहलें न्ही 5 आसलो तो 4 घेवन तुवें एकच दाखयता आनी आउट तूं ओके ओके रेडी चेंज करा ओके 3, 2, 1 3 दाखयल्लीं पुरो आउट नेक्स्ट चेंज करा ओके आतां उबे राव वय कितलीं जाणां म्हणून कळना म्हाका थंय उबे रावा कोण सकट उरल्यान पळय ह्या गेमांत तुमी थंय उबे रावचें उबे रावा ओके कितलीं जाणां मग ओके रेडी एक्शन 3, 2, 1 दाखयली पुरो आउट बसा कोणी ना ती ओके चेंज करा ओके 3, 2, 1 4 दाखयली पुरो आउट ओके नेक्स्ट चेंज करा ओके आतां 3, 2, 1 3 दाखयल्लीं पुरो आउट तिनंत बोटां आसचीं आतां तुमकां एक्शन करूंक आसचें 3, 2, 1 ह्या 3 मात्र यूज करूंक 4 आनी 5 यूज करूंक ना 3 या 2 या 1 यूज करूंक तितलें मात्र कळ्ळें मग हां इशिन ते तुमी रगले नाका 3, 2, 1 मात्र पळयलें हांवें तुमकां पुरो जाणांक कशें आसात की म्हणून ओके चेंज करा ओके 3, 2, 1 म्हणा ना एक्शन 3 दाखयल्लीं पुरो आउट ओके चेंज करा एक्शन ओके एक्शन 2 दाखयल्लीं पुरो आउट हां आतां कितले उरल्या 7 जाण आसात ओके चेंज एक्शन 3 दाखयल्लीं पुरो आउट अशें न्ही तुमतें तांच्या वचून ओके आतां दोनूच बोटां यूज करून 1 मुखार हाडीचे तुमी मुखार येयचे खंय इशिन येयचे खंय एक्शन 2 दाखयलीं पुरो आउट अब्बा म्हणून जालें ताणें दाखयलें तुवें दाखयलें तूं गेलय तुवें दाखयलें ताणें दाखयलें ती गेली आनी हांव सर एकल्याकच प्रायज न्ही अरिना दोगांकी कशेंय व्हडना म्हणटा तें ओके आं ओके एक्शन पळोवन घे समा 1 दाखयल्लीं आउट आतां दोगां उरल्यान तुमच्यान फस्ट सेकंड कोण म्हणून पळय
ताणे दाखयले तुवें दाखोवंक ना, तुवें दाखयलें ताणें दाखोवंक. ओके रेडी ॲक्शन. परत्यान वन्न दाखयलें आउट. ಓಕೆ ಗೇಮ್ಸ್ ಅಲ್ಲ ತೆಗೀಸನ ಕಸಾಯ್ ಅಟಲು ಸಹಕರಿಸಿದವರಿಗೆ ನಾವು ಪ್ರೀತಿಯ ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಗೌರವಿಸಲಿಕ್ಕಿದ್ದೇವೆ. ದಯವಿಟ್ಟು ನಾವು ಹೆಸರು ಕರೆದ ಹಾಗೆ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಈ ಪ್ರೀತಿಯ ಕಾಣಿಕೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸುವಂತೆ ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿಯನ್ನು ಮಾಡ್ಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. या संदर्भात अंग सेरे आम्ही स्टार्टस दिव्या म्हणून चिंता किती मिकी नाही स्टार्ट ಮಾಡುವ. तर मग अशें तुमच्या समेत तुम्ही तर चमच्याक न्यू फ्रेंड्स कॅटर्स केजी रोड हांगा सर तुमकां स्टार्टर्स घेवन येतात. विस्की आसा, बियर आसा, कितें जाय तुमी दोशी घेवचें तुमच्या बसल्या लागीं तसो सरबरें तुमी तर चमच्याक न्यू फ्रेंड्स केजी रोड. ಮಸ್ತ್ ಸಲ ಲೆತ್ತದು ತಿಂಗಳು ರಾಟ ದಿನ ಮಾತ್ರ ಬೇಲೆ ಬತ್ತಿನಾರ ಒಲ್ಲುಲೇರ ಸುಧೀರ್ ದುಂಬಲೆ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸೋ ಮಚ್ ಸುಧೀರ್. ರೇಟೆ ಮಲ್ತದು ಬೇಲೆ ಮಲ್ತು ಕೊಡ್ತಾರೆ. ಓಕೆ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. ಪ್ರಸಾದ್ ಪೇಂಟರ್ ಪೇಂಟಿಂಗ್ ದ ಬೇಲೆ ಮಲ್ತಿನಾರು. ಪ್ರಸಾದ್ ದಯವಿಟ್ಟು ಮಲ್ಪೈತನ ದುಂಬಲೆ. ಪ್ರಸಾದ್ ಉಲ್ಲೇರಾ ಉಲ್ಲೇರು ಬಲೆ ಮೇರು ಮುಲ್ಪ ಪಾಗರೋಗು ಗಾರ ಇಂಜಿ ಮಲ್ದಿಜರು ಬೊಕ ಪೇಂಟ್ ಮಲ್ಪೆರುಂಡು ಬಲೆ ಅವ ಪ್ರಸಾದ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸೋ ಮಚ್. ಪ್ರಸಾದ್ ಇದು ಒಂಜಿ ರೆಡ್ ತಾಟಿ ಬಟ್ಟುಗನಾ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಪ್ರಸಾದ್. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಗೋಣಿ ಜಿಗಿತದಲ್ಲಿ ಲೂಯಿಸ್ बाप तशें न्ही गे हांव न्ही पे आनेक लुईस बाप्पू तुका हांव हे इस्कालाचें तें वार्षिकोत्सव दितात न्ही तशें चिंतून गेलो. देव बरें करूं बाप्पो. हां नेक्स्ट इलेक्ट्रिकल ताका दिजे म्हणून नाका गे म्हणून फ्रँकलिन तेजें आज आत्तां 8 वरार एक मळो व्हरून गेला वळती आनी फाल्यांच येवन मत्ते रावता. देव बरें करूं फ्रँकलिन. नेक्स्ट ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಷಿಯನ್ ರಗಲೆ ಮಾತಾಡಕ್ಲ ಉಂಡಿಯ ಬಲೆ ಸಂದೀಪ್ ಯಾರು ಸುಧಾ 3 ಜನ ಒಟ್ಟು ಬಲೆ ದರ್ತ ಬೇರೆ ಭಂಗ ಉಂಟು 3 ಜನ ಒಟ್ಟು ಬಲೆ ಅದ ನವೀನ ಮಂಡಸ್ ಕಟಂಬರೋಡ ಹಾಕೊಂಡು ಒಂದೇ ದಿನ ಇದ್ದೆವು ಫುಲ್ ಕರ್ಬನೆ ಇಂಚನಿಗಲೆ ಮಾತ್ರ ಮರ ಎಂಕಲೆ ದಾಲ ಇದ್ದ. ಓಕೆ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು 3 ಜನಕ್ಕಲ್ಲ ಇಂಚಿನ ಮಾರ ಮಲ್ದಿನಾರು ಅಜಿತ್ ಓ ಪೋಂಡತ್ತ ಇಂಚಿನ ಏನು ಟೈಲ್ಸ್ ಮೇಲೆ ಅಜಿತ್ गेम्स अंत कोणाक सकट प्राइज आसा म्हणला ती मुखार येवची. गेम्स अंत कोणाक सकट प्राइज आसा म्हणला तुमी हांगासर मुखार येवचे. थोडो लास्ट असो हांवें गेम केल्लो तातूंत तेगांक प्राइज आसा म्हणला ते 20 जाणांनी मुखार येवचे. तुमकां बेजार होवंक नाका खंय ह्या कुटुंबाक त्या देखून तुमकां तेगांयकी प्राइज आसा दायकान तेगांयनी मुखार येवचे. आनी पयलें प्राइज ताका वेता तूं यो थंय पयलें व्हडलें प्राइज ताका दिया. तुजें नांव घाल वळे ग्लॅन्सनाक प्राइज येता. कॉंग्रॅच्युलेशन ग्लॅन्सन. तांकां ताळयो भेटोंक जायना जायना. ओके थँक्यू. आनी तुमी तेगांय या मुखार तेग जाण आसलें तेगांय मुखार येवचें. नांव घालें तुजें मेलिशा. नांव सांगोंक येता मयो सांग फ्रेडरिक डिसोजा. सांगलें ओके. आनीक हांवें तेगांय आसा म्हणलें
प्राईज अनेकले कोणगे पाठी गेल्ली असले पहिले हां प्रवीण यो शेजारचो ताका दिल्या कांय पाड जायना दुकरा मातसो 2 kg केल्यार अर्दो kg शिंदीचे हां काले त्यानं म्हणून जालें ताच्या काळजाच्या गुंडायेन ते देव बरें करूं म्हणचें आसा हांव परगांवांत आसलो ह्या वेळार हांगासर सोबीत रबले रेडी जालां म्हाका रावच्याक आनी गोत्तू ना 2 वर्सां तिणें भलायकी मेस्त्रीन म्हणलें हांगासर कितें भलायकी मागतना सांगलें आसा बेगी जाता तितलें बेगीन कर हांगासर मम्मीक एक सांगाता रावोंक जायचें न्ही गे वय तशें ताचें सोपान आसा तिचें तें जारी जावं दी बेगी आनी आतां ताच्या काळजाच्या गुंडायेन बरयल्ल्या काळजांत हांगासर समेस्तांक देव बरें करूं म्हणचीं उतरां उलोवच्याक विकी दुनिया देवाक अर्घा दिता सबार तेंबाचे सोपान आज जारी जाला हे सोबीत घर कुटुंबाक फावो जाला दुनिया देवाक अर्घा दिता तशेंच विगार बापाक देव बरें करूं म्हणटा हे घरचे बुनियाद घालूंक तशेंच परच्या दिसा हे घरचे आशिर्वादाचे कार्य चलोवन व्हरल्या आमच्या फिरजेच्या विगार बापाक देव बरें करूं म्हणटा कोणी नातल्यारी देव आदार म्हणची सांगणी आसा तेका सरी जावन म्हजो बहीण आनी म्हजो भाऊजी हे घर बांदूंक व्हडली मेहनत केला तेंकांय सहकारांत हांव गांवांत नातल्यारी हे सोबीत घर हांगा आसा करूंक तांणी वर्ती मेहनत केला तेंकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी काले म्हजे कडेन तें बरयलें वयर सकयल जाला कळतें ना हां तशें हां मागीर हां आनी हांव पळयनासतना सांगता कित्याक म्हणल्यार म्हज्या वांकलांत तितले दग आसा घेवन वयर सकयल जाता आनी तशेंच मारिटा आनी म्हजो भाऊजी आनी तशेंच फ्रँकलीन आसा मागीर फ्रँकलिनांनी आमकां मस्त सहकार केला आनी गुरकार आनी वाड्याची प्रतिनिधी तांकां हांव मस्त देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच आनी शेजारची आमची मेन शेजारची आमकां गरजाक तितू फावो जावची केदाळाय तशें तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हज्या मम्मीक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी आजू बीन शिजलेल्या रोशन बाबा बहुत मस्त मस्त देव बरें करूं आनी कोण आमचो लंडनचो बॉस जेविन डे आसा खंय आसल्यार इल्ल्या मुखार यो रे आसा तेकाय देव बरें करूं म्हणटा आनी एकलो आयुर्वेदीक आसा ताजो आमचो काजीन कुंदापूर जावन आयला तेकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा मागीर आनी समेस्तांक थोडे जाण सुकलाक कोणी सुकल्यार सांगिजे आनी मेस्त्री आसात आमचे कॅटरिंग्स आसा तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी बापूक मामाक पुराणाकय देव बरें करूं म्हणटा आनी कोण उरला बापू मामा आकाय मावशी आनी पुराणाक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू थोडें सोडून गेलो न्ही तो हांगा मुखार कोयर ओडूंक एक जागो दवरला तो म्हजो म्हाका थँक्यू म्हणना आवडना नाका पाप ताका म्हळ्यार हांवें उडोवलो मस्त बरोवन दिल्लें बरोवन म्हणल्यार हांवें बरोवन दिवना तो मोबायलान टायप करून घेता म्हणा लागलो आनी सत्य सांगता आणखी बरी बरी उतरां आसलीं ताच्या लागीं ताणें थोडी गुंतुरलीं आनी थोडी गुंतूंक हांवें आदार दिल्लो आनी अशें म्हणटाना खंडीत जावन आज हांगासर हें सोबीत घर आसा करूंक प्रमुख आसा हांगासर व्यक्ती आमचो नवीन रोड्रिगस कित्याक म्हळ्यार फाटल्या सबार तेंपात हांव ताच्या बायलेच्या कुटुंबाक एक घर जायचें तांणी बरें करून रावपाचें तशी आशा ताच्या लागीं आसली बरें मन आसल्यार मात्र बरें गूण आसल्यार मात्र तें फावो जाता आनी खंडीत जावन तें नवीनाक आसलें आनी नवीन आनी मरिनान तें सहकार करच्याक तांणी कुमोक दिल्ली आसा आज विकीच्या काळजांत तीं उतरां गुंतूंक उतरां नात ताच्या विशयांत पूण प्रत्येक रितीन तो देव बरें कर म्हणटा नवीन आनी मरिनाक आनी विकी हांगासर मुखार येवचें मोगाच्या भोवचीक मोगाचें कितें काणयेक दिवंक आसा म्हणल्यार तुवें
त्या देखून हंगसर नवीन आनी मरीना तुमी मुखार येवचें आनी खंडीत सावन एक अपुरबायेचो सांगात तुमी दिला ह्या कुटुंबाक खंडीत तुमच्या थावन बरेंच जावं दी आनी की मुखार लागींत आसात कितें आसल्यार सुदारसून वरात म्हणून तुमच्या लागीं आज हंगसर विक्की विनंती करता आसतना खंडीत जावन ताच्या काळजाच्या गुंडायेंत उतरां मस्त आसात पूण सांगूंक ताका जावंक नात आनी मोकले दीस आसात सांगाता जिव्या मोग सत बाळून दी तुमच्या कुटुंबांत आनी तुवें केल्ल्या सवेक ताणें दिवची काणीक व्हडली न्ही पूण ल्हानशी काणीक मोगान दिता ती तें स्विकार करचें म्हणून विनंती करता एक फावटी नवीन आनी मरीनाक जोरदार थाळयो दिवया पळय कमान हां ती लास्ट आतां बरे ताळयो येतात ओके व्हडली हाडल्या भांगारा रेट इल्ली आयज देव बरें भोवची अनेक भोवचीक व्हडलें कालें हाडलां ताणें मोगाचें तें हें अशें ओपन दिवचें न्ही आनीक मोगाचें भोवचीक हां भोवची खातीर तांडल्लें हां जेवीन जायचें खंय इल्लें जड ना जेवीन हा आव्हान हाडीचें कितें ताका पवली न्ही दिया हां पळय हातून तुमकां दिसता की अबा ही तो वेस्ट करिना आनी 25 वर्सां गेल्यार थंय वयर शकेजीत आसता ओके वर्ल्ड कप हा वा सुपर परत हा जोरात ताळी येऊन दी फाटी असली शेजारच्यानी चड मारीजे खंय ओपन केल्यार रंग परमळेता बोट ओके देव बरें करून नवीन जागृत कांची का बॉटल हे तोडजे पोर जातल्या उपरांत आनी ताच्या मध्ये हांगासर एक अपुरबायशें पद मनशाक हय हांगासर आमच्या बापा तू सरकार आसाय सरका तू करताय किते सगळींची रटावल खुशी धरून तुवें संवसाराक आयल्या जाते संवसारी मनशाची कारभार देखशी तर तापतले तुजे माते एका दिसाक तू आयलोय जाल्यार तुका सविस्तार समजाते आमच्या बापा तू सरकार आसाय सरका तू करताय किते सगळींची रटावल खुशी धरून तुवें संवसाराक आयल्या जाते संवसारी मनशाची कारभार देखशी तर ताकतले तुजे माते एका दिसाक तू आयलोय जाल्यार तुका सविस्तार समजाते पत्का कोंडांत पडला तुझ्या सारख्या सोरसलो मुनीस अन्यायक चांत बुडला गबड्या हांगारा मनशानांगा आपले सुगट घडला आनी उठल्या बसलाक तुका पुरपुरोन म्हणटा देव दोनी दोन पडला मागणेरा जाऊने जाला बरवसो काढला बरवसो नातलो मनीस पत्काक पडला रस्तेल्या देवाची ताका विसो पडला मनशान आपलोच फोण कोंडला आमच्या बापा तू सरकार आसाय सरका तू करताय किते सरकीची रटावल खुशी धरून तुवें संवसाराक आयल्या जाते संवसारी मनशाची कारभार देखशी तर ताकतले तुजे माते
तुका सविस्तार समजाते. तुवे पेत्रूचे बनलेली सभा हालून चिंतात जायते. आमच्या बागेवन मोरयेच्या नावांत उलयता तेने नाचे. वांजेलाची तडी उतराविसून मांडे काता तोकाचे. आणि शिको बदलून तुझे लोकांमध्ये बोलतात नव्या नव्या पंगडाचे. बरे तरी संसारात तू आयलोय जाल्यार तुझी पजा करूंक पुरो तुका डोंट केअर. पजांचो संसारो नव्यान रुपीत कर नातर संसार तू आखेत कर. आमच्या बापा तू सरकार आसाय सरका तू करताय कितें. सरकींची रटावल कुशी धरून तुवे संसाराक आयल्या जाते. संसारी मनशाची कारभाराय देखशीतर ताकतेले तुझे माते. एका दिसाक तू आयलोय जाल्यार तुका सविस्तार समजाते. आमच्या बापा तू सरकार आसाय सरका तू करताय कितें. सरकींची रटावल कुशी धरून तुवे संसाराक आयल्या जाते. संसारी मनशाची कारभाराय देखशीतर ताकतेले तुझे माते. एका दिसाक तू आयलोय जाल्यार तुका सविस्तार समजाते. एका दिसाक तू आयलोय जाल्यार तुका सविस्तार समजाते. एका दिसाक तू आयलोय जाल्यार तुका सविस्तार समजाते. जाल्यार अशी बॉक्सां घरा वचून इल्ली रास जावची ना. ओके, देव बरें करूं तुका. हें जाय जाल्यार वर बापूच. मकली गुरकान ग्रेसीबाई काय ओडल पडलो ना. ग्रेसीबाई देव बरें करूं. विकीचे काजार आसा मकार.
कहलावा